ताणी आपलो धर्म बदल केलो ना आणि हो खरो जनतेचो राजा रयतेचो राजा आणि त्याच्या नंतर मराठ्याचे हे जे स्वराज्य आसा हे दिल्लीच्या तख्तापर्यंत गेले संपूर्ण भारतान भितर हे हिंदुत्व राखून दवरपा खातीर ज्या दोन मोठ्या म्हणजे हिंदवी स्वराज्याची स्थापना करपी छत्रपती शिवाजी महाराज आणि त्याच्यानंतर संभाजी महाराज हांच्या आणि त्याच्या नंतर त्यांचे जे पिढी आशिल्ली तांणी ह्या भारतान भितर एक अत्यंत सुंदर अशे जनतेचे रयतेचे राज दिले आणि तांचोच आज हो शौर्य पराक्रम पळोवपा खातीर आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या त्यांच्या जिविताचेर ताचो आमचो इतिहास प्रभावीत करपा खातीर आयज आमी जमले आसात चढवे घेना परत एक फावटी ह्या चित्रपट जो छावा आसा ह्या छावा चित्रपटाच्या प्रदर्शन हाचे भितर हांव हांगा जमल्यांक सगळ्यांक मनाकांतांतल्यान शुभेच्छा दिता आणि आमच्या भुरग्यांचेर एक बरे प्रभाव जावचे तांकां प्रेरणा मेळची आणि त्यांच्या मेहनत कश्टांतल्यान ह्या समाजाक आणि आपल्या बरोबरच दुसऱ्या समाजातल्या सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय हिंदुत्वाची रक्षण करपाक जाय आणि होच जो लढाऊ बाणो आसा वो आमी मुखार व्हरपा खातीर आमी तांकां प्रेरणा दिवंक जाय आमचे तानाजी हेचेर मालासोरेचेर तेन्ना पिक्चर आयिल्ले तशेंच आतां परत संभाजी महाराजाचेर कितले वर्सां अशें दिसतालें बॉलिवूडान इतले एक्टर्स आसात केन्ना ते प्रयोग करपाक कोणेच ट्राय केलो ना आनी आयज विकी कौशलान एक्टरान वायज संभाजी महाराजाचेर जे मुवी हे केल्ले आसा ते खरेंच सामकें बरें आसतलें तेच्या खातीर आमी आमच्या समाजाच्या सगळ्या लोकांक एक कडेन हाडपाक कित्याक मुवी सगळेच लोक पळोवंक शकता आपले पयशे दिवन सगळे वयतले पूण अंडर वन रूफ सगळ्यांनी मेळोन तेजो मुवीचो आस्वाद घेवपाचें हें एक मोठी गजाल आसा म्हणून आमी हें केल्लें आसा आनी ताका आमकां भरपूरसो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आज आमी पळयता यूथ जो आसा तो इतिहास खंय तरी भुलत गेल्लो आसा विसरत गेल्लो आसा ह्या हितूंतल्यान पिक्चरांतल्यान खंय तरी इतिहास हो परत जागृत जातलो युथा मदीं. हय डेफिनेटली जातलो कित्याक महाराजा बद्दल म्हायती आसा हे सगळे ह्या आयच्या काळाचे जे भुरग्यांक आसा जी युवा पिळगी आसा तांकां खरोखर पळोवपाची गरज आसा ही मुवी आनी तेंच्यांनी मुद्दम मुजरत येवपाची ही पळोवपाक कित्याक महाराजाचे जे सॅक्रिफायस आसा हे जे आमकां जे महाराजा खातीर जे आमची इतली सगळी शौर्य सगळे जे ह्या मेळून दिल्लें आसा कितें व्हडले किल्ले आसा जशे शिवाजी महाराज तशेंच संभाजी महाराजांनी कितलोसो प्रयत्नशील आशिल्लो आमचे रयतेचे हे स्वराज्या खातीर हें करपाक त्या खातीर त्या दृश्टिकोनांतून आयची पिळगी खंय तरी अशी खचत चल्लेली आसा आनी तांकां हो इतिहास कोणाकच म्हायती ना म्हणून ते तांकां हेतूंतल्यान ह्या पिक्चराच्या स्वरुपान तांकां थोडी म्हायती जातली. दर वर्सा भशेन ह्या फावटी बी आमचो जो जी मेसेज दिवपाक जाय ती बेजिकली युनिटीची आनी सगळ्यांक एक बरोबर घेवन चलपाची. सो जी मिरवणूक आसा ती छत्रपती शिवाजी महाराज चौक काकोडा थंयच्यान चालू जातली 3:30 आनी ती मागीर तिळामोळ शेल्ड्या असल्डा बारोडा शिवनेरी केपें म्युनिसिपालिटी मार्केट मागीर अडण्या आनी बाळ्ळी आनी फातर्पान मागीर कुंकळी समाप्ती जातली. नमस्कार. आमी पळयतात की इतिहास जो आसा तो इतिहास खूब कितें सांगून वयता आनी तो इतिहास जर पडताळून जर पळयतलो जाल्यार खंय तरी यादगार अश्यो ज्यो यादी आसा त्यो छत्रपती शिवाजी महाराजाच्यो किंवा संभाजी जिजाबाई हेंच्यो ज्यो हें आसा यादी आसा त्यो खंय तरी आयच्या पिढीक खंय तरी जागृत करतले पिढीक खंय तरी ती याद करून दितले जाल्यार ते पद्दतीचे खंय तरी एक वातावरण आसा तें तयार करपाक तें केल्लें आसा ह्या पिक्चराच्या दरम्यान. आमी सावडी पळयता JMD सिनेमा हितून भितर जर पळयत जाल्यार JMD सिनेमा छावा हे पिक्चर रिलीज जाल्लें आसा आनी क्षत्रीय मराठा जो समाज आसा ते टोटल जे हें आसा थिएटर जे आसा ते बूक केल्ले आसा आनी छावा ह्या छावाक भितर संभाजी महाराजान जे जे कार्य केल्ले कशे पद्दतीन मावळ्या चौकात किंवा शिवाजी महाराजा बरोबर जैत मेळ्ळें आनी इतिहास कसो आसा कशे पद्दतीन हें जावपाक शकता हें दाखयल्लें आसा आनी तें पिक्चर पळोवपाक लागून क्षत्रीय मराठ्यान आपलो जो समाज आसा तेच्या खातीर ह्या पिक्चराची सगळें बूक केलें आसा. म्हणटरीक ह्या आयचे जे उद्घाटन सोहळा जो आसा तो सांगेचे आमदार तथा समाज कल्याण खात्याचे मंत्री जे आसा सुभाष फळदेसाय हे जे सुके जाल्ले आसा ते सुद्दां ह्या पिक्चरां आयिल्ले आसा तेणी एक हें दिल्लें आसा की इतिहास जो आमचो आसा तो इतिहास खंय तरी आयच्या पिढीक हो जागृत करून दिवपाक जाय तेका ही पिक्चर जी आसा अशी पिक्चर जी आसा ती थिएटरान रिलीज जावपाक जाय अशेंय तेजें मत आसा. ही गोवा खातीर उदय जयकर कुलकर्णी.